बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भूमुगाच्या इष्टनो तुमकां सभेस्तांक नमस्कार. खरमेरीत याजकांची नावे कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 13 तारीख, सध्याकाळच्या 19व्या हप्त्याचो शुक्रार. आयचो दीस ऑर्गन डोनेशन डे म्हणून नमयारला. म्हळ्यार आमच्या कुडीचे विश्वे दान करूंक प्रेरण दिवचो तसलो एक दीस. जायते पोटी आमी असली वर्दी ऐकल्या गे. केदना व्यक्ती अंतरता तेदना जर ताच्या कुडीचे विश्वे दुसऱ्यांच्या उपयोगाक पडतात जाल्यार ते दान करचे तसले. ब्रेन डेड जाल्ल्या वेळार असलें दान केल्लें आमकां कळीत आसा. थोडे फावटी किडनी दान केल्ली आमकां कळीत आसा. असल्या एका बऱ्या करण्याचो उडास काडून हो दीस आचरण करतात. त्याच सांगता आज सा पॉन्शियस एक पापसैब आणि हिपोलिटस एक याजक हांचो उडास आमी काडटा. हे दोगी जण रक्त साक्षी जावन आसात. 235 इस्वेंत ते बावार्ता खातीर मेल्ले जावन आसात. तर आतां आमचो नियाळ आमी पयल्या वाचपाचेर मुखारून व्हरया. जोशुआचो ग्रंथ अध्याय 20 आनी 4 वळी 1 तावन 13 पर्यंत. जोशुआच्या पुस्तकांतले वाचप अध्याय 20 आनी 4 वळी 1 तावन 13 पर्यंत. जोशुआन शेकेमांत इस्रायलाच्या सर कुळयांक जमा केले. उपरांत ताणें इस्रायलाच्या मलगड्यांक, फुडाऱ्यांक, न्यायकर्त्यांक, अधिकारींक आपयले आनी ते सगळे देवा मुखार हजीर जाले. जेन्ना जोशुआन सगळ्या लोकांक म्हणलें, सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, पुरातन काळार तुमच्या पुर्वज न्हंयच्या पलतडी वस्ती करून आसले आनी परक्या देवाची सेवा करताले. त्या पुर्वजां पैकी अब्रामाचो आनी नाहोराचो बापूय तेरा एकलो. हांवें तुमच्या पुर्वजा अब्रामाक न्हंयच्या पलतडीतावन भायर काडलो आनी ताणें सगळ्या कानान देशांतल्यान भोवशें केलें. हांवें ताची संतत वाडयली आनी ताका इजाक दिलो. इजाकाक हांवें जाकोब आनी एसाव दिले. हांवें एसावाक सैराचो दोंगराळ प्रदेश ताचे वस्ते खातीर दिलो. जाकोब आनी ताचे पूत इजिप्ताक गेले. हांवें मोइजेक आनी आरोनाक धाडलें आनी इजिप्ताक हांवें थंय केल्ल्या विचित्र कृत्या वरवीं शिक्षा लायली. उपरांत हांवें तुमकां थंयसतावन भायर हाडलें. हांवें तुमच्या पुर्वजांक इजिप्तांतलें भायर हाडलें आनी तुमी तांबड्या दर्या कडेन आयल्यात. पूण इजिप्तकार आपल्या रथां आनी घोड्या सावरासोवें तांबड्या दर्या कडेन तुमची पाट धरून आयले. तुमची आनी इजिप्तकारां मदें एक दाट दोवरी पडशें केली आनी दर्यो पाटी वसोसो करून ताणें तांकां बुडयलें. हांवें इजिप्तांत केल्लीं ही सगळीं कृत्यां तुमी तुमच्याच दोळ्यान देखल्यांत. उपरांत तुमी जायतो काळ अरण्यांत वस्ती केली. तेन्ना हांवें तुमकां जॉर्दानाचे पलतडी आसल्या आमोरितांच्या देशाक व्हेलें. ते तुमचे कडेन झुजोंक देवले आनी हांवें तुमकां तांकां तुमच्या हातांत घालें. तुमी तांचो देश स्वाधीन केलो, कित्याक हांवें तुमचे पसत तांचो नाश केलो.
देवाचे उतर हें देवसो वडपकार. कार्मेल प्रेरण आयकोनच्या म्हज्या भावांनो आनी भयणीनो, आयचें पयलें वाचप जोशुआच्या पुस्तकांतलें. जोशुआ इस्रायल परजेक आपली चरित्रां उडासा काडटा. हो सन्निवेश इस्रायल परजा इजिप्तांतावन सुटका मेळोवन जॉर्दान न्हंयच्या पलतडी ते वस्ती करताले आनी उपरांत बासयल्या गांवांत ते वस्ती करूंक तांणी प्रारंभ केलो. सादारण एक जनरेशन म्हणयत संततच ह्या 40 वर्सांत नास जावंक पुरो, पूण थोडे मालगडे मागिरी आसले, पूण एक नवी संतत आतां ह्या बसयल्या गांवांत वस्ती करन आसा. त्या लोकांक जोशुआ देवान आपल्या पुर्वजांक कितें केलें, इस्रायल परजाक कितें केलें, ताच्या विचित्र मांडावळेंत ह्या लोकां कडेन ताणें कसलो सल्लो केलो, तांच्या पुर्वजांक अब्राम, आरोन, मोइजे हांकां ताणें कशें विंचलें, ह्या विशयंत थोडी समजणी आनी उडास तांकां परत हाडटा. आनी हो उडास जोशुआ तांकां परत हाडटा कित्याक म्हळ्यार आमी कितें जावन आसा तें देवाचें योजन. इस्रायल परजा आज बसयल्या गांवांत आसा हाका कारण देव आमच्या इतिहासा भितर रिगुल्लो. एका काळार आमी गुलामांत आसल्यांव, आतां स्वतंत्र परजा जाल्यांव. हाका कारण देव जावन आसा. देवान केल्ली विचित्र कार्य जावन आसात म्हूण तांच्या उडासाक तो हाडटा. देवाक इस्रायल परजेक एक योजन आसलें आनी तें योजन ताणें विश्वासपणान तें योजन जारी केलें. इस्रायल परजा देवादान जायते वटी पयस गेल्यार देव तांचेतान पयस वचोवना. ताणें केल्ल्यो बसवण्यो तो पाळ्ळ्यो, ताणें केल्लो तो सल्लो ताणें संपूर्ण एक हाडलो म्हणून जोशुआ ह्या लोकांक परत उडास हाडटा. इस्रायल लोकांक देवाचें एक विचित्र योजन कशें तांणी विश्वासपणान संपूर्णाक हाडलें म्हणलें चिंतप आयच्या पयल्या वाचपान वळटा. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमकां सकता की एक देवाचें योजन म्हणलें आसा वैयक्तीक रितीन. देव आमकां जल्म दिला तर देवान आमचे सगळें जिवितांत जावची गणितां आकस्मीक न्ही, ती देवाचें योजन खंडीत ताचें थंय आसा. तें देवाचें योजन कितलें आमकां अर्थ जाता म्हणलें आमकां कळीत ना. तें केन्नाय तशेंच एक पर्वत चडटना पर्वताच्या वाटेर ती सण्णी आमकां जायते फावटी त्रास म्हणून भोगतात. वळटा हांगास हें पयन संपवन फाटी या म्हणून भोगता, कश्ट म्हणून भोगतात, कितें करचें म्हणून कळना. पूण एक पर्वताच्या तुदयेक पावल्या उपरांत पाटी आमी घुंवन पळयल्यान तर आमची तें पयन आमी उडास हाडलें तर त्या पयनाचें नीज रूप
पयनासो एक नीज अनभोग पयनांत आसले ते डेंजर म्हणटा हांव अवघड जावचे संदर्भार राग केल्ले सन्निवेश हे सगळे आमकां उडासाक येतात. जिवीत ही एक पयन आमकां आमा सर्वांक देवाचें एक योजन म्हणलें आसा. जेरेमिया प्रवादी अध्यायी 20:9 ओळी 11 थंय अशें बरोवन घालां, तुमचे पसत म्हज्या मनांत योजना आसात, तुमच्या हिता पसत न्हय तुमच्या केस्ते पसत बरोवशान बरयल्ली योजना म्हजे कडेन आसात म्हणून देव सांगता. जायते फावटी जिवितांत देवाचें योजन आमकां समजना. आमच्या जिवितांत बरें जावं दी वायट जावं दी देवाक कळीत आसा. देव सगळें पळयता. जायते फावटी आमच्या जिवितांत वायट जाताना देवान सांडलां म्हणलो एक अनुभव आमकां जाता. तशेंच इस्रायलकारांकय जाल्लो. इजिप्तांत ते कश्ट जाताना जावंक पुरो इजिप्तांतावन तांकां देवान भायर हाडल्या उपरांत अरण्यांत आपणाक खावंक ना म्हणून तांणी बोब मारली, आमकां पिवोंक ना म्हणून तांणी बोब मारली. पूण देव तांच्या सांगात आसलो. तशेंच आमच्या जिवितांत थोडे फावटी आमकांय बगता देवान सोन घालां. थोडी परिस्थिती, थोडे सन्निवेश आमकां अर्थ जायनात. कित्याक देवाक अर्थ करूंक आमकां जायना. आमी सगळे मनीस. देवाची योजना मनशाची योजना न्हय. पूण आमी इल्ली तिरासान घेवन भावार्थान मुखार गेल्या तर कालक्रमेण ते योजन आमकां उगडापी जाता आनी देवाचो हात सकट सन्निवेशान आनी संदर्भांत आमी पळोवंक शकता. वायट घडितांती देवाक बरें हाडूंक जाता. जायते फावटी आमी कितें वायट म्हणून चिंता देवाक बरें हाडचो संदर्भ जावंक पुरो तो. देवाक वायट हातांनी बरें हाडची सकत आसा. पूण हे पातयेचें तर आमचें तें भावार्थ आसा जाय. देवाच्या योजना कल्तीमान घालचें धैर्य आसा जाय. जावंक पुरो आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें जायतीं नांवां इस्रायलकारांची. अब्राहाम, मोइजे, जाकोब, इजाक हांच्या जिवितांत तांकांय देवाचें योजन अर्थ जावना. अब्राहाम काळोखान सांसपलो. आपलो मायगांव सोडून देशांतर जालो तो. पूण भावार्थांत तो चल्लो आनी भावार्थाचो बापूयच जालो. मोइजे इजिप्त तावन धांवन आयिल्लो. फरावाच्या एका व्यक्तीक जीवशी मारून बियान धांवन आयिल्लो. तोच इस्रायलकारांचो मुखेली जाता आनी फराव्या मुखार रावन आपल्या परजेक सोडी जाय म्हणून पंत आव्हान दिता. जाकोब देवा विरोधूच राती झुजोंक लागलो आनी आख्रेक आपल्या पेंकड मोण काडून देवाची शक्तिवत महिमा तांणी देखली. देवाची योजना विचित्र आनी मनशाक ती कळनात. तशेंच आमच्या जिवितांत जाता तें बरें वा पाड देवाक सगळें कळीत आसा. आमी कितें करी जाय आमचें जिवीत सगळें देवाक समर्पी जाय आनी भावार्थान आनी बरवशान मुखार वच जाय. आमी केन्नाय देदस्पर जाय नजो.
मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया. मोगाळा बापा, तूं तुज्या विचित्र योजना मारिफात आमचें जिवीत तूं चलयताय. जायते फावटी आमच्या जिवितांत कितें घडटा, कितें जाता आमकां अर्थ करूंक जायना आनी आमच्या गिन्यानाकय तें अर्थ जायना. तरी आमी भावार्थान तें पातयेता. तुजेर भरवोसता. आमकां तुज्या योजना प्रकार जियोंक जाय जाली कृपा दी म्हणून मागता. आमेन. भावन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनांत परत्यान परत्यान आयकूंक मेळचे 2 शब्द आसात. ते जावन आसात हेसेद. हेसेद म्हळ्यार मोगाळ दयाळाय. इंग्लिशांत लविंग कायंडनेस वा प्रामाणीक मोग, स्टेडफास्ट लव वा ग्रेस, कृपा वा मर्सी, दया वा फेथफुलनेस, प्रामाणिकपण वा गुडनेस, बरेंपण. पळया, हेसेद म्हणच्या शब्दाक इतले अर्थ आसात. आनी एक शब्द हेमेत. हेमेत म्हळ्यार सत, प्रामाणिकपण, फिडेलिटी, रिलायबिलिटी. म्हळ्यार आमी देवाचेर विश्वास दवरयेत, रिलायबल. आनी हे 2 शब्द देवाची लक्षणां जावन आसात. देव मोगाळ, देव सुस्नीक, देव दयाळायेन भरलेलो, देव सत जावन आसा, देवा थंय प्रामाणिकपण आसा, देव विश्वासी. पळया, ही सकड लक्षणां आयच्या किर्तनांत आमकां उठोवन दिसता. तर हे किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. तासो मोग मीत मेर नातललो. तासो मोग मीत मेर नातललो. सर्वेस्पराक दिन वाचुया, कित्याक तो बरो. तासो मोग मीत मेर नातललो. देवाच्या देवाक अर्गा स्तुती करा. तासो मोग मीत मेर नातललो. दनयाच्या दनयाक दिनवासा. तासो मोग मीत मेर नातललो. तासो मोग मीत मेर नातललो. अरण्यांतल्यान आपल्या लोकाक ताणें वाट व्हेली. तासो मोग मीत मेर नातललो. बलिश्ट राज्यांक ताणें मारून सोडलीं. तासो मोग मीत मेर नातललो. श्रेश्ठ राजांचो ताणें संहार केलो. तासो मोग मीत मेर नातललो. तासो मोग मीत मेर नातललो. तांचो गांव ताणें इस्रायेलाक दायज करून दिलो. तासो मोग मीत मेर नातललो. वय ताच्या सेवकांक तो गांव वांटून दिलो. तासो मोग मीत मेर नातललो. आनी आमच्या दुस्मानाच्या हातांतलीं आमकां निवारलीं. तासो मोग मीत मेर नातललो. तासो मोग मीत मेर नातललो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यान पासोत मागणें. मोगाळा बापा, तूं सासणातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासोत आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडाशिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय.
कोविड पिडेक वखात कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्गां दितां. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो ताफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतां. कोविड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाची कर. ह्या कश्टाच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुकेन आसच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां बसोत विनाती कर. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पुद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुखाच्या इश्टनो, तुमकां येदळूच कळीत आसचे प्रमाणे हर एका वर्सा आमी बायबल डायरी परगडता कोंकणी, कन्नडा आनी इंग्लीश भाशेंत. आनी ह्या बायबल डायरेंत हर एका दिसाची वाचपां आसात. किर्तन आसा, त्या वाचपाचेर मोठवो नियाळ आसा, मागणें आसा, त्या त्या दिसाच्या सांताची मोठवी वळख आसा. तो दीस कसलो, कितें विशेशता म्हणचे थंयसर बरोवन घालतात. तशेंच सांताचें पिंतूर सयत ह्या बायबल डायरेच्या हर एका पानांत आमकां पळोवंक मेळटा. आनी ह्या बायबल डायरेक आमी 3 बसांनी ती छापता. आमी पेज स्पॉन्सर घेता. हें ह्या वर्सा सुरू केल्लें न्ही, फाटल्या 5 वर्सां जावन आमी हें येवजन चालू दवरलां. आनी एका पेजीक 1000 लेखान आमी स्पॉन्सरशीप घेता. आनी हे पयशे प्रत्येक जावन दुबळ्या भुरग्यांच्या तांतल्या तांतूं दोळे दिसनातल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर आमी वापरता. फाटल्या वर्सांनी तुमी आमकां आदार दिला. ह्या वर्साय तुमी आमचो हात सोडूंक नजो म्हणचे आमचें खालतें मागणें. त्या देखून तुमच्या वा तुमच्या कुटुंबाच्या वा भुरग्यांच्या जल्म दिसा संदर्भात वा काजराच्या दिसा वा कुटुंबान देवादीन जाल्ल्यांचो उडास काडून तुमी त्या दिसाची पेज स्पॉन्सर करी येता. तें नांव आनी तो इरादो आमी त्या पेजीर छापता. आनी जे कोण ती बायबल डायरी वापरतात तुमच्या ते सवा पासून मागतात, मात्र न्ही आमी हांगासर ती ते सवा वाचून सांगता आनी तांचे पासून आमी मागता. ते देखून मुगळ भोवन आनी भयणीनो, तुमी आमकां ह्या वर्साय आदार दिजे म्हणून आमची आशा. ह्या दिशेन जे खंयची डेट तुमकां जाय आनी त्या दिसा तुमचो कसलो तेसांव आसा तें तुमी म्हाका व्हॉट्सअप करचें. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक, आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. उपरांत जे कितल्या पेजीक तुमी स्पॉन्सर करतात त्या लेखार आमी तुमकां डायरी घराच धाडून दिता.
पोस्टर घराच धाडून दिता तुमी वापरयेत तुमच्या सैऱ्या दैऱ्यांक दिवयेत वा क्रिसमसा वेळार गिफ्ट जावन दिवयेत अशें सगळें वरस देवाचें उतर वाचूंक नियाळूंक तुमकां आदार मेळटा मात्र न्ही दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपाकय तुमी आदार जावंक एक अवकाश आसा त्या देखून घडाय करिनासतना तुमची नांवां तुमचो एड्रेस तुमची तेसावां आमकां व्हॉट्सअप करा म्हजें नांव फादर स्टीवन पिरेरा आनी म्हजे नंबर परत्यान सांगता 9481263229 9481263229 भोवन बडिनो मनोदीक बाब विजय डिकॉस्टा हांणी आयचो नियाळ आमकां दिला तुमचे सुमेस्ताचे नांवे तांकां देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो सुमेस्तांचो आमी उडास काडटा प्रत्येक जावन फादर पीटर कॅरल चामी टंजानियाचो याजक जॉयलिन डिसोजा मीरा रोड मुंबई रीटा मेंडोन्सा मीरा रोड मुंबई स्टीवन पिंटो लंडन मेविस रोड्रिगस बेंदूर मंगळूर तुमकां जल्म दिसाची सुभाशय देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर सदांच आसो म्हणून आमचे मागणे त्या सांगता देवदीन साल्वादोर डेसा गोपाळा शिवमोग्गा फादर एंटनी डि सिल्वा कर्मेलीत आनी आविल नजरेत बायंदर मुंबई हांचो आमी उडास काडटा आनी सर्वेस पोर देव सस्नीक पिशेव फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता फाल्यां परत मेळया मोग आसो.